A group of Borum Charitable is organizing the Borum Mountain Run since last 3 years. This year, the Borum Charitable will organize the Borum Mountain Run 2020 on 16 February 2020. The Borum Charity is accepting the almost 1,000 participants in 2020. The participants will get the certificate and medal, said Borum Charity President Samir Shinde. Last three years, I organized Karta Ranga. I have been doing the fourth edition. ये जाऊन असा 1250 फिटाचेर अबाव माउंटेन रन जो चाललो आहे आणि एक तरेचो युनिक प्रोग्राम हो गोयन आम्ही करून हाडटा. हितून आमकां पार्टिसिपेशन इंडियेचे तशेंच जर्मन आणि समजा रशियन हे लोक हांगा पार्टिसिपेट जाल्लेले आसात. सो अराउंड 700 पार्टिसिपंट करू येयले, पूण आमी एक्सपेक्ट करता 900 to 1200. ही रन अशी जावन आसा की ही एक दोंगराच्या वाठारांत असो वयतलो, एक आमचे बोरी विलेज आसा. आणि मेन इंटेन्शन अशें आशिल्लें की हें माउंटेन रन करपाचें कारण कितें आशिल्लें की सिद्धनाथ पर्वत तुमकां खबर आसा की तो एक असो पर्वत आसा की आनी ट्युरिजमाच्या माध्यमातून ते आमी फुडें हाडपाक सोदताले. आणि ही अशी माउंटेन रन आमी डिजायन केली. तेजो कॉन्सेप्ट असो आसा की नेचर आमी नेचराच्या थ्रून सगळो रन जाता. आणि हे पार्टिसिपंटाचे आमकां भरपूर रिव्ह्यू मेळ्ळे आसा. आमची एक वेबसायट आसा www.friendsgroupofbori.com ही वेबसायट आसा. आनी त्या भितर आमकां खूब रिव्ह्यू बरे मेळ्ळे आसात. नॉट ओन्ली हियर युरोपाचे लोक आनी तेणी खूब रिव्ह्यू दिल्ले आसा. आनी ते स्वता जावन आमकां हें करपाक सोदता की आनी दे आर वेटींग फॉर दीस रन. ही रन दोन सर्तीं जातली, एक 15 किलोमिटर आनी एक 5 किलोमिटर. 15 किलोमिटरा भितर जेंट्स कॅटेगरी तशेंच लेडीज कॅटेगरी आनी अबाव 50 आसतली. भितर जेंट्स कॅटेगरी फर्स्ट प्रायज जावन आसा 15,000, दुसरे प्रायज आसा 10,000, आनी तिसरे प्रायज जावन आसा 8,000. हे 15 किलोमिटर आसतले आनी 5 किलोमिटरा जेंट्सा भितर 10,000, 8,000, 5,000. तशेंच आमी हे लेडिसां आसा, सेम प्रायज अमाउंट लेडिसां दवरला. आनी आमी युनीक हितून अशें केलां की आमी जेन्ना पयले 2 वर्सां की मोस्ट ऑफ द आमी पार्टिसिपंट एज अराउंड 50+ येवपाक लागले. आणि त्या खातीर आमी एक नवो एक डिझाईन तयार केलो, लास्ट इयर केल्लो आमी. तितून आमी अशें दवरला की 6,000 फर्स्ट प्रायज, 4,000 फर्स्ट प्रायज आनी 3,000 फर्स्ट प्रायज, 4,000 सेकंड प्रायज, 3,000 थर्ड प्रायज हे आमी अबाव 50 दवरले आसा. तितून आमी जेंट्स केल्ले आसा तशेंच आमी लेडीज केल्लेले आसा. केन्ना आतां ही सर्त आमगेली 16 तारखेक फेब्रुवारीची जातली, फेब्रुवारी जातली. आनी आमी हे प्रेस कमिटीच्या माध्यमांतून एकदा तितून घेतला की आमी आतां हे ऑनलायन आमी स्टार्ट करतले रजिस्ट्रेशन. तितून आमगेली वेबसायटीचे लिंक घेतले आनी तितूंतल्यान आमी पार्टिसिपेशन घेतात. नॉर्मली इट इज ऑनलायन सगळे आमी पार्टिसिपेशन येतले भितर. तशेंच आमगेले फॉर्म्सूय बी आसतले, कोणाक समज जायना कोण करपाक फिजिबल जायना तेका आमी फॉर्म्सूय दितले. हितून आमी जे जे लोक पार्टिसिपेट जातले तेका मॅडल तशें सर्टिफिकेट आमी दितले अशें आमी थारायला. आनी तशेंच आमी एका रिफ्रेशमेंट आसतलो, ब्रेकफास्ट इन द मॉर्निंग, कारण जे रनर आसता तेंकां ब्रेकफास्ट आसतलो. आनी तशेंच धांवतना सगळें उदक आनी कितें तेका जाय, ग्लुकोज आनी कितें जाय सगळें आमकां दितले. आमी आमकां एक्सपेक्टेशन आसा 900 to 1,000 आनी 1,200 अरावंड 700 लास्ट इयर आशिल्ले. ओके, आनी मेन इंटेन्शन अशें आसा की हेजे आमकां जे रेवेन्यू जातात हो फंड्साचो जो आमकां कितें येतात आमी तितूंतल्यान चॅरिटेबल, बिकॉज आमगेलो ऑर्गनायजेशन चॅरिटेबल ट्रस्ट आसा, तितूंतल्यान आमी ते कितें करतात हे फंड्स जे येतात ते अशे एज्युकेशन फॉर पुअर, मागीर मॅडिकल कॅम्प्स, मागीर बरी डेवलपमेंटा आमी पयशे खर्च करतात विलेजी खातीर. सो हे सगळे आमी ह्या रनांतल्यान आमी हेजे रेवेन्यू जाता तो आमी आमी दितात, स्पॉन्सर करतात. आमची रन स्टार्ट जातली 6:30 एग्जॅक्ट शार्प, 15 किलोमिटर, आनी 6:45 स्टार्ट जातली 5 किलोमिटर. खंय सांग स्टार्ट जातली? ती स्टार्ट जातली गोपाळकृष्ण मंदीर टॉम्पला कडेन भितर, थंयच्यान स्टार्ट जातली. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नायक, पोंडा.